दिसपट्टी उतरायकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुलयाची 12 तारीख 2024. देवाचें उतर आमच्या भितर. स्तोत्र 119 आनी वड 11. तुजेर पातोक करिना जावं तुजें उतर हांव काळजान बाळगून दवरतां. आनी ही जावन आसा पळय दाविदाची गोवाय. तुजें उतर हांवें म्हज्या काळजान सांबाळून दवरलां, तुजेर पातोक करिना जावंक. आनीक हांव म्हजें जिवीत तुज्या उतरा प्रमाणें हांव तें सांबाळटलों. हांव तुज्या उतरारूच हांव म्हजें जिवीत जियेतलों. आमी अशें म्हणटा की आमचे भितर जो जियेता पळय, ह्या संवसारान आसा पळय ताचेकीन व्हरतो. आनी ताजे खोलायेचे अर्थ म्हटल्यार कितें? म्हटल्यार आमी म्हणटा जेजू क्रिस्त आमचे भितर आसा, पवित्र आत्मो आमचे भितर जियेता आनी ताचें अभिशेक आमचे वयर आसा. आनी इतलेंच न्हय, पूण ताचें उतर, देवाचें उतर आमच्या काळजान आसूंक जाय, तेन्ना की आमी देवाचीं भुरगीं तें पातोक करिनासतना आमी जियोंक. पळय, मनशाची तारण जावचे आदीं तो पातकान जियेता आनी जेजू क्रिस्त आनी पवित्र आत्मो ताचे भितर जियेना जाल्यार ताचे भितर कितें आसता पळय तेन्ना. आनीक देवाचें उतर अशें म्हणटा, मार्कूचें सुवर्तमान 7 वड 21 ते 23. कित्याक भितर तावन मनशाच्या काळजांतलें भायर सोदता तें हें: वायट चिंतनां, पोजोळपण, चोरयो, खून, क्रोधवाद, आपस्वार्थ, खोटेपण, फटकीरपण, कामचार, निर्दुकाय, निंदा, गर्व, मुर्खेपण, हीं सगळीं वायटां भितर तावन भायर सोदता आनीक मनशाक मेळी कोत्तात. आनीक दुसरे कोरिंथकार 5 आनी 17 म्हणटा, म्हणटच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसा तर ती एक नवी रचना. पोरणें तें गेलें, आतां सगळेंच नवें. पूण देवाच्या भुरग्यान हें तें करूंकूच जाय. पळय, ताच्या काळजान ताणें देवाचें उतर सारकें रिगोवन दवरूंक जाय. जरी तर तें काळीज तर रितें उरत जाल्यार हें रित्या पळय सुवातेचेर थिंगासर मेळे आत्मे थिंगासर आदीक एंड पास्ट 7 फावटी दोबरादान भितर येवन रावता. त्या पासत दर एक सुडवण जाल्लो पळय देवाचो भुरगो, ताणें ताजे काळजान देवाचें उतर भरूंक जाय. आनी देवाचें उतरूच म्हटल्यार आत्मो आनीक जिवीत. आनीक जेन्ना पळय देवाचें उतर तुज्या काळजान आसा पळय, तेन्ना तुज्यान सैतानाच्या तायणेचेर तुवें जैत व्हरोंक जाता आनी जैती वोन जिवीत जावन एक बरी गोवाय कशी तुवें जियोंक जाता. जेन्ना तुज्या काळजान पळय देवाचें उतर भरलेलें आसा पळय, तेन्ना तुज्या तोंडांतल्यान पासून तुजें देवाचें सोत पळय तें भायर सोदतलें आनी देवाची महिमा तूं ती उच्चारणी करतलो. कित्याक माथ्यू 12 वड 3 आनी 4 म्हणटा, काळजाच्या भरपूरेंतल्यान तूं तुजें तोंड उक्तें करता. आनीक आमी जेन्ना मारी पळय जी जेजूची आवय, ताचे विशीं आमी वाचता थिंगासर तियेन सगळें आपल्या काळजान तें सांबाळून दवरलेलें अशें बरयल्लें आसा. लूक 2 वड 51. देवाच्या भुरग्यानो, तुवें देवाचे उतराक म्हत्व दिवंक जाय. देव तुका मस्तक करतलो, शेंपडी करचो ना, तुका उंच दवरतलो, सकला दवरचो ना, तुजी उदरगत जातली. जेजू क्रिस्त, पवित्र आत्मो आनी देवाचें उतर तुजे भितर भरपूरकायेन जियो. नियाळ कर. रोमकारांक बरयल्ली चीट 10 वड 8. देवाचें उतर तुजे कुशीक आसा, तुज्या तोंडांत आसा, तुज्या काळजान आसा. आनी हेंच जें आसा पळय तें उच्चारणी आमच्या भावार्थाची. सकाळचें वाचप स्तोत्र 4, 5 आनी 6. सांजचें वाचप 2 इतिहास 17 वड 16 ते 30 आनी 4. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.